हरे कृष्ण. ಒಟ್ಟು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಬಾಂಧವ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಆಜಿ ಆಯ್ಚೆ भक्ती रसामृत सिंधू हे सिरीज इथं ಒಟ್ಟು लोक सुस्वागत असा. आयचे चॅप्टर 21 क्वालिटीज ऑफ कृष्णा हे सांगच्या आमगेल ಒಟ್ಟು आज येते असाचे ಒಟ್लोक हांगेल परिचय जाव का म्हणना कित्याक म्हळ्यार आमगेल कोंकणी ग्रुपाक एक आवसू म्हण किती म्हणजे तिगेले एक कथान रसामृत कथान ती ಒಟ್ಟು लोकाले सुंदर जावन ती ಒಟ್ಟು लोकाक हे करता भक्तीचे रस हे दिते असा आस्वादन दिते असा तिगेल परिचय आवश्यक जालेरीची मेगल प्युरिफिकेशन खातीर हांव आज तिगेल तांगेले बद्दल सांगच्याक इच्छा करता. माताजीला आज नाव असा तांणी जननी देवीदासी ಒಟ್ಟು लोकांक असं हरगिरेस जननी देवीदासी हांगेल कार्मिक नाव जयश्री कामत हानी हीज होलीनेस भक्ती राघव स्वामी हांगे महाराज हांगेल डिसायपल हांगेल प्रभुजील नाव हीज ग्रेस लक्ष्मण दास प्रभुजी आणि हांगेले बोथ पेरेंट्स आवसानी तांणी सुद्धा ना भक्तीत आसाचे भक्तांनी इनिशिएटेड डिवोटीज लेट हीज ग्रेस गोविंद दास प्रभुजी आणि हर ग्रेस विलासिनी देवीदासी आणि हांगेल दोन चेडो दोगू लोक सुद्धा ना भक्तीतू एक्टिव्ह प्रिचर जावन आसाचे. हानी कॉमर्स ग्रॅज्युएट आणि हाऊस वाईफ आणि हानी मंगळूर कुडुपू कट्टे हे इस्कॉन टेम्पल जगन्नाथ बलदेव सुभद्रामाई टेम्पल तो एक्टिव्ह मेंबर असाची. हरे कृष्ण माताजी मस्त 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 धन्यवाद आज तुमका. हरे कृष्ण थँक्यू. हरे कृष्ण सुर करूया. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरोन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगण ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्णा करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेशा गोपिका कान्ता राधा कान्ता नमोऽस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा. प्रप्रथम जावनो हांव मेगेले गुरु महाराजांगल चरणारविंदाक वंदन करनो तांगेले आशीर्वाद मागून घेतस. तशीची इस्कॉन संस्थापक आचार्य श्रीला प्रभुपाद हांगेले चरणारविंदाक नमस्कार कोरनो आशीर्वाद मागून घेतस. आणि अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक जावन आशिल्ले आमगेले परम पुरुषोत्तम श्री कृष्ण तागेले चरणारविंदाक साष्टांग नमस्कार कोरनो आजी आमका मानव जन्माचे सर्वोत्तम जावन आशिल्ले ते सत्संग रूप गोस्वामीन बरयलेले नेक्टर ऑफ डिवोशन भक्ती रसामृत सिंधू म्हणलेले सद्ग्रंथ तुकोनो 21 अध्याय क्वालिटीज ऑफ श्री कृष्ण कृष्णाल गुण हे मुखांतर आमकां मेळटस. भारी एक चंद विषय आज उल्लोचक ते देखून हांगा बशिले जण दावाले असीम कृपा पात्र म्हणलेले संशय ना इत म्हळ्यार एक पंता
कृष्णदास कविराज गोस्वामी असा नव्या चैतन्य चरितामृत बरेल त्यांनी कसं सांगता म्हणल्यार हाव मस्त ओड एक मूर्ख दावाले ये गुण हाव सांगूक भायर सरला नव्हे ते देखून होड मूर्ख इत्याक म्हणल्यार त्यांनी तिनी कारण दितांती एक कसं म्हणल्यार एकलो सांगू पुरो आव एकलोची महासागर पोवन दांटून दाखयता म्हण जर तू कसले तो व्यक्ती चिके अहंकारी घमंडी म्हणून अर्थ इथे म्हणल्यार असाध्य जालेले वस्तू तो साध्य जाता म्हणतस अनेक एक दोन्ही उदाहरण त्यांनी दिवची कसं म्हणल्यार एक मनीस सुमेर पर्वत आपणाले मत ती धाडोवन कुड्डी करता म्हणून कोणी सांगली म्हण जाल्यार ते असाध्य तोवय तशीची एक ओड एक मूर्ख तो तिन्ही उदाहरण त्यांनी कसं दिवची म्हणल्यार एक अशी एक मनशान सूर्य तागेल्या हाता भितर धरता आपण म्हण कोण सांगता तोवय तशीच एक मूर्ख ते देखून हे सगळं काम जायना एक ऐहिका लोकांत आशिल्ले एक सूर्य आमगेल मुठ्ठीन तू केदन दवरूं जायना की तशी असताना ते अनंत गुणसमुद्र जावन आशिल्ले ते कृष्णाले असीमित लाख मीतीनातील गुण कोणाके सांगू साध्य स्वे ते सांगू भायर सरलेले हांव मूर्ख म्हणून गोस्वामी सांगता संती जाल्यार आम्ही आज इथे प्रयत्न करूया मना करून घेवचे कळटा म्हणल्यार ते सांगता हांवें परिशुद्ध जाता आयकतले परिशुद्ध जाता एक पंता श्रीला प्रभुपादान न्यू वृंदावनांतू सत्संग करताना ते राधा गोविंद महाराज आशिल्ले ते त्यांनी तांगे लेक्चरान खुद्द सांगिल्ले राधा गोविंद महाराजन ते असताना श्रीला प्रभुपादान निमगेलेल कई भगवद्गीतेंतो आशिल्ले भितरी इंपॉर्टंट श्लोक कंचे सकडे हुडून सांगता कई सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज अनेकल सांगता कई मन्मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्करो म्हणून अनेकल सांगता कई पत्रं पुष्पं फलं तोयम अशी मस्त उत्तर देताना प्रभुपाद सांगता काही नाही हांव सांगता ऐकयंती म्हणून प्रभुपादन सांगेल कसं म्हणल्यार 4 अध्यायाचे जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामेति सोर्जुना हे श्लोक म्हणत काही त्याक म्हणल्यार भारी सुलभ अस जीवराशीक शरणागत जावका दावाक नाही तागेले उडगास काडका तागेले यज्ञ करका तक्का नमस्कार घालका हे सगळं कसले उडगास करून कष्टारी अगत्ती ना तागेले वच्चे खाली तागेले जन्म कसले म्हूण कळले जाले आणि तागेले कर्म जन्म कर्म हे दोन्ही कळल्यारी पुनर्जन्म नाही ती पुनर्जन्म ना काही तका मागीर काणी ऐकूच कोणा नक्का प्रति एकल्याके भारी खुशी इतले सांचेरड तुकून सूर जाता काणी सांग म्हण पळयले जणा लोट ते काणये रुची म्हणल्यार तशी प्राय गेलेले जणाके तशी कोणा काणी नक्का प्रति एकल्याके काणी जाय ते देखून खाली सुलभ रे नैती मामेती सोर्जुना पुनर्जन्म नैती पुनर्जन्म ना आणि मामेती सोर्जुना तो मेगेले पावता मेगेल लोक पावता म्हणून देव सांगतास आज आम्ही हगूर ते गुणसमुद्र कृष्णाले गुणगान करूया रूपा गोस्वामीन 21वा अध्यायांतू तागेले 64 क्वालिटीज 64 गुण 64 गुण सांगला हंतू 21 अध्यायांतू
30 गुणस मागीर 22 अध्यायांत असते ते देखून हांव 30 गुण सांगूक प्रयत्न करता. सुरवेरचे गुण कसं म्हणल्यार तो व्हेरी ब्युटिफुल भारी चंदू ते सकट गुणाचे संस्कृत नाव हांव सोदून ट्राय केला ते देखून तेवे आयकल्यार भारीची संतोष जाता आमकां आयकताना. संस्कृत व्हेरी ब्युटिफुल म्हळ्याक संस्कृतांत कसं म्हळ्यार सुरम्यांग. सुरम्यांग म्हळ्यार सु रम्य अंग. अंग म्हळ्यार आंग. रम्य म्हळ्यार चंदू. सुरम्यांग. सुरम्यांग म्हळ्यार भारी भारी चंदू. सु म्हळ्यार प्रिफिक्स घाला ताका. हंगा कृष्णाक आम्ही खंय पळयल्यार चढती जावन तागेले अंग पुरा कसं म्हणचे लोटस लोटस फुल्लाक तावरे तावरे म्हणता न्हू तावरेक कंपेर करता ती. कित्याक म्हळ्यार तावरे इतले चंद म्हूण न्ही कृष्ण तितले जावन सीमित वे कृष्ण न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमगेले इंद्रिय तितले सीमित ताजे त्या आमकां चंद म्हळ्यार कसं म्हणून गोतना ते देखून आमगेल परिपूर्ण ना इंद्रिय पुरा. आता कृष्णाल चंद आई खंय सकट सांगला म्हणल्यार थ्रू आउट भागवतम खंयचे शास्त्र काडी ती थ्रू आउट सांगला. सुरवेरी आम्ही हांगा हे पळया बिल्व मंगल ठाकूर हंगेले मुकुंद अष्टक म्हणस तांत सांगला तांणी तागेले चंदाया विषयी. प्रति एक कृष्णाक प्रति तागेले 7 अंग कमलाक होलसिला. 2 दोळो मागीर 2 हात 2 पाय मागीर तागेले तोंड मुखारविंद ते देखून ताण पद सांगला. तांणी पद सांगला पळय ती करारविंदेन पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयन्तम् वटस्य पत्रस्य पुटेशयानम् बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि. भारी चंद तागेल पूरा तोंड अरविंद. अरविंद म्हळ्यार कमल. पाद कमल. मुख कमल. पूरा हात पूरा कमला होलसिला. त्यानंतर रुद्र गीत अंती तशीची रुद्र गुणावतार रुद्रान सांगला कसं म्हळ्यार हे भगवंता तुगेले इतले चंद रूप म्हाका दर्शन दी दवा. तुगेल ते तितले सौंदर्य खंयचे होलसिला म्हळ्यार रुद्रान कळे मोड आस पळय ते कळे मोड तक होलसिला. आणि तगले बोवी सुंदर ब्रू नाक सुनासिक सुद्विजम सुकपोलास्यम मागिरी शंख चक्र गदा पद्म पुरा दोर्नो भारी चंद तू तुगल दर्शन दी म्हणून रुद्र सांगता. दर्शनम नो दिदृक्षूणाम देही भागवतार्चितम रूपम प्रियतमं स्वानं सर्वेन्द्रिय गुणांजनम स्निग्ध प्रावृत घनश्यामं सर्व सौंदर्य संग्रमम सुद्विजम सुकपोलास्यम समकर्ण विभूषणम पद्मकोश पलाशाक्षम सुंदरप्रो सुनासिकम सुद्विजम सुकपोलास्यम समकर्ण विभूषणम प्रीति प्रहसिता पांगम अलकैरुपशोभितम लसत् पंकज किंजल्क दुकूल स्वर्णमेखलम
मगिरी स्फुरत् किरीट वलय हार नूपुर मेकलम शंख चक्र गदा पद्म माला मणियुक्त मर्दिमत शिवत्ता रुद्रताई तक होगळसित खैताय मळरी ಭೀಷ್ಮ ಪಿತಾಮಹ ಶರಶಯ್ಯ ಅಂತೂ ದೇಹ ಸೊಡ್ಚಿಕಿತೆರಿ ತೈ ನಿದ್ದಲ ಮೂರ್ ತೆವಚಕ್ ತನ್ನ ಕೃಷ್ಣತ ದೇಹ ಸೊಡ್ಚಿ ಬೆಳಾರಿ ದೇಹ ಸೊಡ್ಚಿ ಬೆಳಾರ್ತೈ एक मनुष्याक चंद येत्याकडे धोळ वचका म्हणजलरी कितके चंद जावन सुपूर आमगेल कृष्ण त्रिभुव दोन्ही श्लोकोची भीष्म पितामहान कृष्णाल चंदाय होगळसुचे त्रिभुवन कमनम तमालवर्णम रविकर गौरवरांबरम ददाने वपुरलक कुलावृताननाब्जं विजय सखे रतिरस्तु मे अनवद्या तुगेले ते केसु कृष्णाले अंगांतो आशिला भितर चंदू ते गुंगुर गुंगुर केस काही आशिला भितर चंद ते केस त्रिभुवन कमनम तमाल वर्णम तमाल म्हणल्यारी तमाल ट्रीयस नमे तज्ज बण्ण काही रविकर गौरंबर वरांबरम ददाने तगले आंगा वैरगले ते अवंगल इतली चंद म्हणल्यारी तगले अंगा कांतिकते सूर्य उज्वाड लागून प्रभ येत काही तितली चंद तितले ते मरण आसन्न जावन आशिल्ले पितामहताय त्यांनी ते होगळसितांती मागीर आमका अंग पळयत गोपी गीत अंत थंय तशीची गोपी कितली चंद कोण वर्णन करतांती आम्ही खंय भायर सरले री माक्ष येताना आमगेले पुराय हू मेवन भावन तोंड नित्राण जावन आसता कोणे गरले की आमकां काम हातू कोणे येवन पळोवचे आयले म्हणजे जाल्यार 1 मिनिट तोंड धुवन येता म्हणटा आमी न्हय वा तशी हंग कशी कृष्णान ते नमने रन्नांतू ते गोरवां चोरोवन येताना दीन परीक्षये नीलकुंतले वनरुहाननम् बिभ्रदावृतं गणरजस्वलं दर्शयन् मनसि न स्मरं वीरयचसि पळयंती कितले चंद करून ते गोप्यो वर्णन करतात कृष्णाक किल्ताय म्हणल्यार हे कृष्णा दिन परीक्षे नीलकुंतले सांजे म्हणताना तू ते गाया चोरोवन येता पुरो जावन जाल्यार तुगेले ते चंदाय कितले चंदाय म्हणल्यार तुगेले ते गुंगरू गुंगरू केस पूर तुगेले निड्लारी ते हू मेवन निड्लार पूर अंटू सुनस्के आणि तोंडार पुरे कृष्णाले धूळे सगळेचे गोरज गोरज संजे वेळ सरी गोधूळी असनमे ते पूर कृष्णाले अंगारी तोंडारी पूर अंटूसून बसला पांडुरंगशे कृष्ण मक्षियते अದ್ರ पूर गोरव वत्तांती त्या गोधोळी लग्ना वेळारी तेंगेले पय्या धूळेसनव ते गायंगेले कस जात म्हणल्यारी कृष्णाले तोंडारी येवन अंटूसून बसता इतली चंद काही कृष्ण कृष्णा तुगेले हे रूप पळोवन आमका मनान तो कामन येता म्हणून ते गोपी पर सांगतांती ते देखून कृष्ण भारी चंदो कितले संगीत कृष्णाले ब्युटिफुल म्हळ्यार एक विषय अंतू आमगेल्या वरी नाही थंय म्हळ्यार युद्धा वेळारी कृष्णा पळोवन जणा पोरो युद्ध करूक विसरत काय आपण आम्ही पुरा कसले आईले ती म्हळ्यार तांकां विसरता रूप गोस्वामीने एक श्लोक सांगेलस कोण तंगेले फॅमिली सोसायटी हाक पुरा टू मच आसक्ती जावन आसा की तांणी दय कोर केशी घाटले वचून कांती इत्याक म्हळ्यार केशी घाटलगी यमुने तीरा सैडांतू तीरांतू एकलो कोळल वाजून राखता ते पळयल्यारी मागीर तुमकां पुरा नश्ट जाता तुमगेले कुटुंब समाज पुरा तुम्ही
नष्ट पावतांती ते देखून ते वचून कांदी कोणाक टू मच आसक्ती आशिल्ली जेवणा म्हणून तितली चंद तो राईट वा आणि आम्ही दोन्हीचे लक्षण क्वालिटी पळया दोन्हीच कसं म्हणल्यार हंगा रूप गोस्वामी कसं म्हणता म्हणल्यार सर्वसच लक्षण ऑस्पिशियस क्वालिटीज ऑस्पिशियस लक्षण सिम्पटम्स सायन्स पूरा तांगे कृष्णाला हंगा असते ताक संस्कृतान कसं म्हळ्यार सर्वसत लक्षण युक्त धावाले अंगारी मस्त लक्षण जावन आशिल्ले शुभकर जावन आशिल्ले सुमारस काही चिन्हे 7 पार्ट भागांतू तांबडे असत काही धावाले ते धावाले अंगारांतू मागीर 7 भाग रुंदस काही 7 भाग 3 भाग सान काही 3 भाग आळ जावन आशिल्ले काही बोंबुली पुरा नाभी पुरा 5 भाग यत्तर काही मागीर 5 भाग कमल वरीची म्हणून हंगा रूप गोस्वामी बरयतांती ते देखून हे सकड चिन्ह आणि धावाले पाह्या मुळांतू 19 येस चिन्हस 19 ते 19 चिन्ह राधेल पायांतू येस कृष्णाले राईट पायांत कसं सकड चिन्हस ते सकड राधेले लेफ्ट आंतस आणि कृष्णा लेफ्ट आंतू लेफ्ट पायाचे मुळांत आशिल्ले चिन्ह पूरा राधेले राईट आंतस तशें अदल बदल जावन असते हे सकड भारी चंद हे देखून हे कुंती देवी तिका प्रार्थनेन सांगता नेयम शोभिष्यते तत्र यते दानिं गदाधरा त्वत्पदेर अंकिता भाति स्वलक्षण विलक्षितैः हे कृष्णा तू आमकां सोण वतवे आमगेल्या हस्तिनापुरांतू आमकां आजीक आमगेल गांव चंदस म्हण जाल्यार तुगेले ते पायाचे चिन्ह शंख चक्र गदा पद्म पुरास पळय ताजी चिन्ह तू आमगेल सगळीच हस्तिनापुर सुशोभित जाला म्हणून कुंती मागून घेता वचून कृष्णा आणि मुखार तू गेल्यारी हंगा लायक जावन आमगेल बेळे पुरा जातस फ्रुट्स तरकारी पूरा चंदार जातस प्रति एकल्याके कसले उणी नातिले ते सकड तुगेले पायाचे चिन्हेचे महिमे म्हणून कुंती देवी तिगेल कुंती स्तुती तुई सांगता ते आम्ही उडगास करून घेवका अनेक कसं म्हणल्यार रुचिरा म्हणल्यार प्लीजिंग मस्त मनपसंद जात काही कृष्णाले प्रत्येक ಕೆಲವು ಜನ ಚಂದಸ್ತಾಂತಿ ಪಳೆಯಲಾರಿ ಜಲರಿ आणि तोंड सोडल्यारी कळता त्यांनी ओड मूर्ख म्हणून आमगेल कृष्ण इतली मंदहास गेले आणि ताण ते उल्लोचे सकड प्रत्येक भारी चंद कृष्णान गाय चोरोचे वत्ताना हंग गोप्यान तगेल उडगास कडची काही वरहा पीडम नटवर वपुः कर्णयो कर्णिकारं बिभ्रत्वासः कनककपिशं वैजयन्तीं च मालाम् रन्ध्रान् वेणोरगरसुदया पूरयन् गोपवृन्दैः वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशद्गीतकीर्तिः हे कृष्ण वरहापीडं नटवर वपुः भारी बुद्धोंतू तगेले चंद आयतान कोरून घेवचे ताणे कर्णयो कर्णिकारम कर्णयो म्हळ्यार दोनी कान कर्णिकार म्हळ्यार एक फुल्ला नाव हळदुवेची मिठाई फुलशे ते कर्णिकार पुष्प एकच कर्णिकार म्हळ्यार ते सिंगुलर सांगला कर्णयो म्हळ्यार ते कवीन दोनी कान तशें दोनी कान दोन फूल दवरचे नकवे ना एक दवरला इतेक
इत्याक म्हळ्यार ते तो खंयचे दिकड वता म्हळ्यार गोपीक एक संकेत. गोपीक बेजार जाता ताण वतान खंय अब्बा कृष्ण वतान कितले वेळू कृष्ण सांजी पळोवचें म्हणून ताका जाय जाल्यार हांव असो सलक कड आसा म्हणून ताणें सांगचें म्हळ्यार अळशीक न्हू त्या गोपयांक. ते देखून कशें सांगचें सांकेत भाशेर सांगचें. ह्या सायडा दवरल्यार हांव ह्या काड आसा, ह्या सायडा दवरल्यार हांव त्या काडचे गुड्डे वता, म्हाका थंय पळोवचें हें ती म्हणून ताण सांगचें. तशी ताण भारी चंद तेगेले शृंगार पुरा. हेज्यात ताची अनेक गुण कसो म्हणल्यार इफल्जंट हांगा इफल्जंट म्हणून बरयला नेक्टर ऑफ डिवोशन. आणि इफल्जंट म्हळ्यार तेजसयुक्त संस्कृतांत तेज अंगांतू कितले म्हळ्यार अंगांतू कृष्णाले तेज तेज चड जाल्यार पेटाक युधिष्ठिरान राजसूय यज्ञ करताना थंय आशिल्ले जण पुराय कृष्णान येताना तांकां आश्चर्य कसो येता म्हूण कळना की एक उज्वाड पुंज येयला बरें लाग येताना कळलें काय हो कृष्ण तितले नमने तेज. आनी ते बेशील पुरा दार्ल मनुष्य जाल्ले तन्निताय ते कृष्णाले चंदाय पळोवन आश्चर्यचकित जाता. आनी हांगा रुद्रय तशीच ताका रुद्र गितांतू ಹೊಗಳಿಸಿತ ಪದಾ ಶರತ್ ಪದ್ಮ ಪಲಾಶರಾಚೋ ನಖದ್ಯುಬಿರ್ನೋಂತ ರಘಂ ವಿದುನ್ವತ तुगेले नांगटा तुकून आयले ते इफल्जन्स उजवाडू तंतस आमगेले सगळे ब्रह्मांड उजवाड जावन असो कारण कितले ताय म्हळ्यार कृष्णाले अंतरंग शक्ती राधा राणीले पायाचे एक नांगटाचे उजवाड काही आमगेले सगळे ब्रह्मांडाचे एक उजवाड तिगेले ते उजवाड ना म्हणजे आम्ही पुरा अंधकारांतू ते देखून कृष्णान भगवद्गीते 15 अध्यायान सांगला 25 श्लोकांतू तागे लोक सुरवेर सांगता आणि तागे लोक तो हे करता डिस्क्राइब करता कशे सर न तद्भासयते सूर्यो न शशांको न पावकः यद्गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम. तगले लोक कशे सर न तद्भासयते सूर्यो ते सूर्य ना न शशांको न पावकः शशांक ना म्हळ्यार चंद्र ना पावकः म्हळ्यार अग्नी ना हे सगळं उजवाड दिवची वस्तू हे सगळं कसलेय ना ते जाल्यार ते उजवाड कित्याक ते कृष्णाला अंगा तुकून येवचे उजवाडू. नागपत्नी तशीची नागपत्नी ताका ते उजवाड पळोवन कृष्णाक ಹೊಗಳಿಸಿತಾನ तेही त्यांनी सांगता ती नागपत्नी. आणि गोपी तशीची यशोदे लेगी कंप्लेंट करता ती यशोदे आम्ही कितले आमगेले लोणी दही पुरा निप्पोन दवर पळयल्यार कृष्णाले ते अंगा कांतीन तू ताका पुरा दिसता आणि ताजे वयर तू ताका भांगर घालता नवे त्या भांगरा शोभेक ताका पुराय दिसता खंयची वस्तू निप्पोन दवरू जायना तो काढता म्हणून गोपी पुरा कंप्लेंट करता. अनेक गुण कसं म्हणल्यार कृष्णाले बलियान बलियान म्हळ्यार स्ट्रॉंग बलवंत हे सकळा काही आमकां गोत्तशिल्लो विशय कित्याक म्हळ्यार 6 महिने चेरडू 4 महिने चेरडू उमती पडता उमती पडल्या कुडल्या यशोदेक ಒಟ್ಟಾರೆ एक उत्सव करका गरले केदन पळयला कसलेय पूण एक नेवान सोतती कृष्णान उमती पडले कृष्ण आपणे पळयले कृष्णान गॉड केले अशी प्रत्येक विषय घेवन तिने उत्सव करून सगळ्याक आपोवचे तेसू कृष्ण बरी सरलो म्हणून एक पंता उत्सव करती तेजकड जण येता ती कृष्णाक एक बैला गाडी मुळांतो शकटा मुळांतो दवरती थंय शकटा असुर येता कृष्ण ताका
तितली सान चेरडू 4 महिने चेरडू 5 महिने चेरडू ते गाडी पाय्यान लोक्कोनु तक्का जीश मारता ते गाडिया रूपा इले असुरात मागीर 7 वर्सारी ते चेरडान कृष्णान अगल 10 वत्तांतू सान बट्टाक बट्टा वैरी सगळेची गोवर्धन पर्वत कंची गोवर्धन पर्वत आम्ही परिक्रम काढोक 23-24 किलोमीटर आमगेल दम खाली जाता एक पंताक केदनाई गोवर्धन परिक्रम काढची म्हणाल कुडल्या सकळा आले तोंड खुशी जाता बाहेर तुकून भितर भय कसं करची म्हळ्यार वृंदावन ट्रिपान सकडाने कडेरचे दीस दवरचे मागिरी ते हर दिवस ते परिक्रम काढायला हर दिवस फ्लाइट आरकी नाजेला ट्रेन आरकी आराम निद्दो येत ना पाया रेस्ट मेळत ना म्हणून तितले दम खाली जाता प्रति एकलेले तसले पर्वत हटोचे 6 दिन आमका 7 वर्सारी कृष्णान ते 7 दीस उकळलस आमगेले शिला प्रभुपादान एक पंता पेंटिंग करी म्हणताना कृष्णान ते गोवर्धन पर्वत उकळले पेंटिंग करी म्हणताना त्या आर्टिस्टान कसं केलेलं म्हळ्यार सान एक चेरडू निळ चेरडू गोवर्धन पर्वत उकळतस हत्तारी पुरा ये मसल्स बायसेप्स तशी पेंट केलेलं काही हे पळून श्रीला प्रभुपादाक आश्चर्य झालं की कसं ये कसं ये शक्यस न बलियान ते देखून तश केलेलं आहे म्हणून ना कृष्णा तशी ना बायसेप्स पुरा ना मसल्स ना तो एक मुद्दू चेरडू मोमो जावन सान आमगेल चेरडा वरीची सान चेरडू तो ये नक्का या पेंटिंग म्हणून सांगता आणि कितली ताई भल म्हणल्यार कृष्णाक बाहेर मात्र वे भल नाही आमगेले भितर शिले भल ताई आमगेले भितर शिले पाप तांडून काढचे ते बल असता का हेची बिल्वमंगल ठाकुरान ತಂಗಲೆ ಚೌರಾಗ್ರಗಣ್ಯ ಪುರುಷಾಷ್ಟಕಂ ಮುಣಸ ಚೌರಾಲಂತೂ ಅಗ್ರ ಫಸ್ಟ್ दांतोय प्राइज फर्स्ट प्राइज कृष्णाका द्यूतम चलेतामस्मी म्हणता देव भगवंतु भगवद्गीतेंतु चौरालंती अग्रगण्यतो चौराले गणांतुय तो मुखारे अंतु बिल्वमंगल ठाकुर सांगतस ब्रजे प्रसिद्धं नवनीत चोरम गोपांगनानां दोकुल चौरम अनेक जन्मार्जित पाप चौरम चौराग्रगण्यं पुरुषं नमामि अनेक जन्मार्जित पाप की जन्मात केलेलं पाप ताय आमगेल तो तांडून घेता तागेले एक स्मरण एक पण कृष्णा म्हळ्या पुरो पाप पुरा नाश जाता मागीर कितली ताय म्हळ्यार ते पाप तितली पाप करचे शक्ती ताय ना काय आमगेल्यान तो एक पंत कृष्णाल नाव काढल्यार मागीर वयसन्विता म्हळ्यार एवर यूथफुल केदनाय यंग तो साधारण 5 वर्स ताय कुमार म्हणतात मागीर 6 तुकून 10 ताय पौगंड मागीर 11 तुकून 15 ताय किशोर मागीर 15 वयर 16 नंतर युवक अवस्था इतली सकड युद्ध जाता महाभारत युद्ध जाता कृष्णाक 125 वर्स काय 125 years जल्लेरी कृष्ण मात्र पळोचक वयसन्विता भारी यंग जावन आशिल्लो यौवन जावन आशिल्लो कितले ताय म्हळ्यार प्रभुपादाले एक शिष्य ध्यानचंद्र गोस्वामी म्हणून तांणी सांगिलस कृष्ण नव यौवन न्ही केदनाय नव किशोर तो केदनाय 15 वर्सां काही वयर गेलेलो ना काही कृष्ण राधा राणी जाल्यार तशीची
जाल्यार आमगेले आतांचे अरेंजमेंट न्ही कॉस्मेटिक्स यूज करून न्ही कृष्ण तो देव साक्षात भगवंतो तो केदनाय चिर यौवन तागेले चिर किशोर नव किशोर तो केदनाय आमगेले आतां एडवर्टाइजमेंट दाखोवच कसले साबून घाल न्हू एक बेलमेन शेता एदवेळांतर तिगेले चेरड येता अमा म्हणटा सकडाक आश्चर्य येता अम्मवे म्हण कित्याक ते साबून घालेले देखून जाल्यार कृष्णाक कसले कॉस्मेटिक अरेंजमेंट ना तो केदनाय नव किशोर आद्यम पुराण पुरुषम नेक्स्ट लिंग्विस्टिक म्हळ्यार विविध अद्भुत भाषावित पुरा भाषे ಗೊತ್ತಸ್ತೆ तका संस्कृत मात्र नाही देव भाषा मात्र नाही प्रति एकलेले भाषा ಗೊತ್ತस इतले काय म्हळ्यार मनुष्याल मात्र नाही मृगाले मागीर पक्षीले प्राणीले तिर्यंग म्हळ्यार एक्वाटिक्स जाले भाषा जलचराले मागीर हे सगळ कृष्णाक कितली म्हळ्यार ताई म्हळ्यार गोविंद लीलामृत बरयला झाडाले पुरा उलयत आशिल्ले काय कृष्ण वनांतू कोकिला वन म्हणस ते झाडाले उलयत आशिल्ले काय आमगेले भितरचे आम्ही उरलेले मनांतू भायर उरलेले न्ही मनांत उरलेले ताई कृष्णा कळत आशिल्ले काय कोणकी एक वृंदावनांतू मन लेखत आशिल्ले काय दवा वच्चे मिगेला आज ट्रेन 12 गंटलेगी आ वत्तस भारी बेजार जात म्हाका अंगारा मन दवा वृंदावनांतू म्हणू एक भक्तान सांगिल्लेक रेल्वे स्टेशनांतू की एरोड्रोमान की खंय की वची वाटेरी पुरा तगले पिक पॉकेट जावन गेले काही पासपोर्ट पुरा एक फॉरेनर म्हणत आशिल्ले तेन्ना लागीं आशिल्लो म्हणत आशिल्लो काय कृष्णा गुत्तस तुगे लागींच तुगे मना भितरच आशिल्ली भास तू मना सांगिल्लें न्हय हांगा तुका वच्चाक म्हाका भारी बेजार सांग रब्बू आशेस म्हणून ते ताय मना करून घेता तो भायरी विंगड भास मात्र न्ही मना लेखिले भास तायता मना लेखिल ताय तो मना करून घेता आणि ट्रूथफुल म्हळ्यार सत्यवाक्य हे मात्र ऐकताना ಸ್ವಲ್ಪ जीर्ण करू कष्ट जाता इथे म्हळ्यार ताण उल्लोच एक करची एक जाल्यार तेक म्हळ्यार प्रत्येक ताणे व्यामिश्रेणेव वाक्येन म्हणतात तिन्ही अध्याय भगवद्गीतेत सांगता अर्जुन व्यामिश्रेणेव वाक्येन बुद्धिं मोहयसीव मे बुद्धी मिगेले तू भ्रमेंत गलत कृष्णा इथे म्हळ्यार तू केदनाय व्यामिश्रेणेव म्हळ्यार इक्विवोकल वर्ड्स ते अर्थ येसे हे अर्थ येसे ते शिमण मना वचना म्हाका तसले मने अर्थ तू उलयत दवा म्हणून अर्जुनान सांगिल्लें असं कुंतीन रडताना अर्जुन सांगता हांव तुका ते चेरडुवांक तांगेले पंच पांडवाले चेरडुवांक 5 उपपांडवांक इजीश मारता न्हय अश्वत्थामू तेन्ना ताका हांव बांदून तुगेले पांया मुळा हाण दिता म्हणटा अर्जुन तशी ते प्रकार ताका बांदून हाण घालता अश्वत्थाम तेन्ना कृष्णान सांगचें उत्तर आसा भीमनी युधिष्ठिर भीमनी अर्जुन परत ताका जीश मारका म्हण सांगता ती युधिष्ठिर सांगता आनी कुंती सांगता नाका जीश मारचे इतेक म्हळ्यार तागेले अम्मा कृपी तिणे तिक एकलो पोतू मक्क जाल्यार अवस्थे तिक जावचे नज्ज म्हूण सांगता एक बायलमेनशी जावन तिक गोत्तस तें दुःख चेरडुवान चल्या चेरडुवान गेलेलें दुःख ते देखून ती सांगता नाका म्हूण तेन्ना कृष्ण अर्जुन कृष्णाल तोंड पळयताना कृष्ण सांगता तू सांगला कुंतीक प्रॉमिस केला इतलें म्हळ्यार ताका जीश मारता म्हूण पळय जाल्यार हो तो एक ब्राह्मण
ब्राह्मणाक जीश मारूक नज्ज म्हणून असं शास्त्रांत तू कसं म्हण पळय म्हणता कृष्ण कसं करका त्यानं अर्जुनानं दोन्ही उत्तर उरलो त्याने अशें ना जीश मारी म्हणून सांगता तू कुंतीक उत्तर दिला म्हणून सांगता अशें सांगता अश्वत्थाम ब्राह्मणाक वध करून नज्ज तशी केन्नाय कृष्णानं दोन्ही एक ना म्हणे शिरकोन घालचे ना म्हणे दोन्ही मिनिंग असेल तशी उरलोचे तसल कृष्णाक भागवतांतू देवकीन तिगेले गर्भांतू कृष्णान असताना सदय देवत येऊन तिका ಹೊಗಳ್ಸಿ तशेलें ती गर्भगत स्तुती भगवत स्तुती म्हणतात ती तांतून सुरवेरची श्लोकूची ते देवतेन पुरा ब्रह्मा रुद्र मागीर इंद्रादी स्तुती भगवत स्तुती ते स्तुती सुरवेरची श्लोकूय तेची सत्यव्रतं सत्यपरं त्रिसत्यं सत्यस्य योनिं निहितं च सत्ये सत्यस्य योनिं सत्यस्य सत्यं मृत सत्यनेत्रं सत्यात्मकं त्वां शरणं प्रपन्ना प्रत्येकड़ने तक सत्य सत्य सत्यव्रत सत्ययोनी सत्यनेत्र प्रत्येकड़ने तक सत्य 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 म्हणून देवती पुरा ಹೊಗಳ್ಸಿತಂತಿ भागवतांतू आणि कितली म्हणल्यारी हांव राखता म्हळ्यार तो राखता कृष्ण सत्य तो सत्य संग तो पालन करतालो भरत कसं जाल्या आम्ही लेखचे तो आमकां राखना म्हणून इत्याक म्हळ्यार आमगेले एक डेफिनेशन विंगडाचे राखचेक आमकां आतां राखले रे राखलो देवान राखले म्हणून तशी न्ही दावाक एक एरियल व्यू म्हण आसा कशी फ्लॅट पुरा दाखयता पळय एरियल व्यू म्हण दाखयता वयर तकून तशी दावा गोत्तस आमगेले कशी आमगेले जीवन मुखारसून कशी म्हण गोत्तस ते प्रकार तो आमकां राखता मुखारसून तशी जाता या जीवात्माक ते देखून आतां राखा म्हण सांगून भरता कशी राखन वताणे आमी लेखची मात्र ताका जिंकेल जल्म मेळ्ळे म्हणून जिंकेल जल्मांतूय ताका राखले देवान जिंकेल जल्मांतूय राखून मागीर जड भरत जावन जल्म आयलो तो थंय कसो जाले थंय एक संताले ताका एसोसिएशन मेळ्ळो तो कृष्णा धामा गेल्लो ते देखून कृष्ण केन्नाय तागेलें उत्तर दवरून घेता आनी कसं म्हळ्यार हांगा प्रियम वद स्वीट टॉक्स तागेले कृष्णाले उत्तर प्रियम वद भारी चंद उरलेत कृष्ण भारी चंद मस्त ऐकूया ऐकूया म्हण दिसता सगळ्याकय ताका पळोवन बेशया म्हण दिसता मधुर तागेले उत्तर वल्लभाचार्यान मधुराष्टक म्हूण सांगला बरयला तांतूय तशीची अदरं मधुरं वदनं मधुरं नयनं मधुरं हसितं मधुरं म्हणून सांगून सांगून मुखार वताना वचनं मधुरं चरितं मधुरं वसनं मधुरं वलितं मधुरं वचनं मधुरं वल्लभाचार्य सांगतात पळय तागेलें उत्तर भारी चंद कयताय म्हळ्यार भृगुमुनी ये गुणावतारातू तेक जणाकय कोणाक कोप येना म्हूण पळया म्हूण सांगून शिवा लेगी मागीर ब्रह्मा लेगी आनी हरी लेगी कृष्णा लेगी वचून तांकां कोप हाडोवचें पळयता रुद्राक आनी ब्रह्मा कोप येता न्ही जावन तरी
आशिला भितरी ही दुष्ट व्यवहार केलेले हरी वैरी इथे म्हणारी हरीले हरदेकची भृगमुनी मस्तिता जल्लेरी हरी कसं सांगता कृष्ण मुनिक हे मुनिवर्या तुगेले मऊ पायू मेगेले हरदे कठोर ते हरदे वेर तुगेल पाय दवरताना तुक दुखलीवे म्हणून सांगून मधुर जावनो प्रियकर जावनो उल्लयता कृष्ण पप्पाना आणि तागेल पाय शिकोरून परसीता मुळांतू आम्ही तशिवाय आमगेले कोण सकड चांग केला तंगेला मात्र चंद कोणलोचे आमगेले कोण चंद करून वर्तन करनी तंगेला पुरा आम्ही चंद करून उल्लयनांती कैताय म्हळ्यारी काळीय मर्दन केलेल्या नंतरही तशी कृष्ण काळीयाला की उल्लयत काही तुका दुःख नसू पुरो जाल्यारी तू खंडितची बरे जाता म्हणून सांगून ताका चंददी कडे पेटयता काळिया काही सकड आमगेले जीवराशीक परिशुद्ध जावचे की तरी कृष्णाना हे सकड करचे तो प्रियम वद एक गोप येशील काही ते गोपीक कृष्णाले उत्तर कृष्णाक पळोचे कृष्णाला चंद आहे पुरा पळो का म्हणून जोर आशेत कसं करचे बा म्हणून सांगून ती यशोदेल गरले वता ते कृष्ण बेसला अम्माल पायार बेसला अम्माले चंदकोन उल्लयतस कृष्ण यशोदेस यशोदे कसला गोपी म्हणता आईले त्यांना गोपी ती गोपी सांगता यशोदे माकी येतेची शाण जायशिले म्हणता एक बट्टी शाण जायशिले म्हणता त्यांनी यशोद सांगता कसं ते गोपी निमगोचे ते एक निमगोच विषय वे वस कटके वस काडी म्हणते ही कसला येईली शाण वरची आईल नाही ही कृष्णाक पळोची आईली कृष्णाक भारी कुशता पळोन कृष्णा पळोन नियाळसता अशी करून कृष्णाक पळयता वस वस काडी म्हणता यशोदे तशी ती वत्ता कृष्णाक पळोन वत्ता कृष्ण केद्दो तो अंतर्यामी ताक प्रत्येक गोत्तस कोणाल मनांत कसं जाता म्हणून गोत्तस ताक कळता ही नाईल उद्देशू शाण वरून माक पळोवची आयली मेगेले उत्तर ऐकूची आयली मेगेले तोंड लग्गी तुकून पळोवची आयली म्हणून सांगून इका दर्शन दिव्या म्हणून सांगून तो गुरु यशोदेले पायार तुकून उठोन ते गोपील मागशी वता तेन ती कसं करता एक बट्टी शाण भरता बोर गोबर बोरनो अशी उकळी म्हळ्यार जातवे एकलीची जायना असं करचे बा म्हणताना कृष्ण येदो राबला अशी करून चल जाय गोपी म्हणता ताका पळोन नियळता तदनंतर सांगता वचका नवे जल ना तुगेल काम बस शाण काणू म्हणताना कृष्णा माकी एक बट्टी एक सायडा उकळून दितकी मात्तेर दवरूक एक पण दोन्ही दवरूक उकळू जायना म्हाका म्हणता हा म्हणता आणि अनेक सायड उकळून त्या मात्या वेर दवरताना गोपीक तोंडा लगी तोंड मेळता कृष्णाल पळोवचेक इतली चंद इतली सुंदर म्हणल्यार तिक ते आटोचे सादी जायनी इतली लगी तुकून तिने दोळ पळयनी कृष्णाक हा इतली चंद वे कृष्ण म्हणती धीरा बनवता बस गोपी बस वेळ जल नवे म्हणता वत्ता कसं करचे बा हिक्का तृप्ती जायना कृष्णा पळयलेले उपास येता उपास येवन यशोदे मा म्हण आपयताना उपास भायर येता यशोदे कसं गोपी म्हणता म्हाका आनी एक बट्टी शाण जाय आशिल्ले म्हणता तेन्ना यशोद सांगता हा आस नवे कितली जाय जाल्यार कोटकेन तूं वर नवे जाय म्हणून उपास म्हाका आपोन तोंदरी करून घेऊ नका म्हाका वासरी काम सांग वत्ता कितली पण जाय जाल्यार यो म्हणता भास धांवता कोटके लागी हा कृष्णा कळता उपास कृष्ण वता हाय उपास बट्टीन तो गोबर बोरून उपास मात्यारी दवरंदी म्हणता तेन्ना कृष्ण सांगता हा चंद प्लॅन तुगेले
गोब्बरो आमगेले आणि ताजे वयर हांव तुका माथ्यार दवरून दिव का चंद विलावरी कसं दित तू म्हाका बट्टी माथ्या वयर दवरल्या का अशी हांव का तशी दवरून दिना म्हणटा ताका गोपी सांगता हांव तुका लोणये मुद्द दिता म्हणटा लोणये मुद्द दिता म्हणटाना कृष्ण सांगता बाई कितले बट्टी वेल्ला तू म्हण म्हाका कशी कळता कसं करचें बा म्हाका ल्याक गोतना हांव शिकिल ना हांव शिकिल ना कसं करचें ल्याक मेळका नवे म्हणटाना कृष्ण सांगता एक काम करता ती सांगता कृष्णा प्रत्येक एक बट्टी गोब्बर व्हरतना हांव तुगेले तोंडारी एक एक शेणाचे बोट्टो करता म्हणटा तेन्ना कृष्ण सांगता हा ते जालें वय मागीर कडेर ते बोट्टो ल्याक कोरून तितले लोणये मुद्द म्हाका दिल्ले जालें नवे म्हणटा हा ते जाल्यार चांग आयडिया म्हणटा ही गोपी कसं करता वत्ता बट्टी शेण उड्डयत गेले की अपास येता अपास येवन कृष्णा पळयता अशी पळोवन अपास बट्टी व्हरता अपास येता कृष्णा पळयता पावना शेण व्हरता वत्ता अपास येता अपास वत्ता अशी कोर मस्त जाता इतके वेळानंतर यशोदेक आलोचना येता कृष्ण दिसना मस्त वेळ जाली मग कसं करतो म्हण पळयताना कोटकेले असं पळयताना कोटक्यान ते पूर तोंडा पूर शेणा बोट्टो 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 घालून बसला ये देवा कसं रे हे म्हणता यशोदे हे पुष्या कसं करून घेतला तू म्हणताना मा पुसू नका मा ल्याक वता म्हणता म्हणून यशोदे हसता आणि पुसता हे लोणये ल्याक गेली नवे म्हणून कृष्ण रडता तशी हे सीन पळोवन नारदू आणि लोमस ऋषी वयर तुका हसतांती ध्याना बेस्तामू दोळ चिम्मी कोरून हे सकड पळोत सोडल्या कितले ऋषी मुनी योगी पुरा ध्याना बेसून तांगेले जन्म व्यर्थ करता हरे कृष्ण माताजी तंगल कनेक्शन बैटरी लो जलल सर अब रिजॉइन जतले हरे कृष्ण बैटरी डाउन अस एक मिनिट भारती माताजी तुम काय अनाउंस करू येतात आता दिसतवा ऐकतवा ओके ओके हरे कृष्ण तशी नारद सांगता की तुकी योगी ध्याना बैसून तांगेल जन्म व्यर्थ करता असंती ये सकड पळोच सोणू म्हणून नारद बैसून ते आस्वादन करता तशी मस्त कहाणी आज आम्ही सांगेलच आणि अनेक असं गुण आता 10 गुण की जल्ला इतलेची ते अनेक नेक्स्ट बुधवार आम्ही कंटिन्यू करूया हरे कृष्णा भागवताचे धनची स्कंदांतू संगिलस अनुग्रहाय भक्तानां मानुषीं देहमाश्रिताः भजते तादृशी क्रीडाः या श्रुत्वा तत्परो भवेत् कृष्णानं मानुष शरीर घेऊन लील केलेलस हे सकड ऐकून हे क्रीडा तादृशी क्रीडा भजते कोण ऐकत की त्यांनी मगिरी सर्विस देवकाची चीत म्हळ्यारी त्यान मन प्रीती तागेल वैरी पडता आणि तागेल सेवेन तो खंडित तो देवता म्हणाला सांगेलस ते प्रकार आज हे कृष्णाल कहाणी ऐकून आम्ही सकड कृष्णाल सेवेरी देवका आणि कोणाकय कहाणी ऐकून कृष्णा वैरी प्रीती चढला म्हणजे
ते मेगेल गुरु महाराजान मेगेल वयर केलेले आशीर्वाद म्हणून हांव खंडित लेखून घेता आणि अन्यथा कोणाकय मनाक कसले दुखला म्हण जाल्यार आमगेल उतरांत अपराध सहस्राणि क्रियन्ते हर्निशं मया तानि सर्वाणि मे देव क्षमस्व पुरुषोत्तमा। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा जननी माताजी तुमका मस्त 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 धन्यवाद हो। इतलं सुंदर कोण तुम्ही कृष्णाल 30 गुण तर सुमार कव्हर केलं तुम्ही आणि तिथले गुण इतलेने प्रत्येक महान एक गोस्वामी लोकांना एक भक्त लोकांना बरेल तसले तांगेले एक सुंदर सुंदर एक भजन सांगून तुम्ही आमकोट्टू मस्त आनंद केले आणि काचे ऐकते उऱ्याशे हे जाते आशिले तुम्ही हे दिसन आशिल की 1 तास कशी गेलो म्हणून कळले ना एक क्षण झालं तशी आणि रात्रभर ऐकते उऱ्या तुमगेले मुखारविंदाच्या नश दिसते असेल मस्त सुंदर जेव्हा सांगलं माताजी तुम्ही मस्त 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 अनेक धन्यवाद तुमका आणि आम्ही इगरली वेट करते असे नेक्स्ट क्लास तेरी। हरे कृष्णा मस्त धन्यवाद तुमका। हरे कृष्ण माताजी एक अनाउन्समेंट असं करीत माताजी। होय माताजी प्लीज। हरे कृष्णा श्रावण महिना इलो मस्त ऑस्पिशियस महिनो तुमका सगळ्यांक तसं आमगेले GSP समाजाच्या बायल मनशांक एक मस्त पावन महिनो हो। या महिन्यात आम्ही चूडी पूजून तुळसी महाराणीला आराधन करताची आणि मालगड्यांक चूडी दिवन तांगेला आशीर्वाद घेताची हे आमगेल मालगड्यान पूर्ण इलक्रम भागवत पुराण कोंकणी आणि आमगेल सकडल कतिरी एक ऑनलाईन चूडी पूजा आयोजन केलेलं असे। या वेळा श्रावण महिनो परा शुक्रार तकून 29 तकून ऑगस्ट 21 पासून ಒಟ್ಟು 4